ना त्या एग्रीकल्चर ऑफिसर येऊन पळोवन गेल्या पण आमकां कसली फॅसिलिटीच दिनात ते केन्ना आमचे काही पळयत नात अशे एग्रीकल्चर ऑफिसर आहात अशे त्या खातीर आमचे शेती ही कमी जाता आनी आमी मागीर लक्ष घालना पण शेती बंद पडटली न्हू त्याच्या खातीर आतां तुमी कितें तरी गव्हर्मेंटान जावं सीएमान जावं आमच्या आमदारान फुडें लक्ष घालून कितें तरी हें करपाचें गुदांव एक धाकटोसो करून एक फॅसिलिटी करून साऱ्यांचे हे ॲप बी सगळे काडून एक थोडे तरी हे सारे मेळपाची अशी शक्यता करून अशी आमची आशा आहा शेतकऱ्यांची सगळ्यांची इतलें करून कितें जालें आतां आमचो दोंगर भाग आहा त्या दोंगर भागात आमचे काजी आहात थोडे आमी रोपे घालतात जावं आनी कितें करतात बारीक बारीक कितें करतात तेका सुद्दां आतां थंय घालतलो जाल्यार सारे मेळना आनी परत ते लोन काडटात आमी कितें करतात जावं खूब रोपे हाडटात रोप्याची सवलती दितात ते पण तेका मनाय आसतात हें आसतात ते कांयच दिनात आमी रोपे घातल्या उपरांत तेका परत एक वर्सान एकदां ते सारे घालचे पडटा ते घालूंक मेळना ते घाल्या उपरांत आपूण आमी ते लोनाक परत फारीक जायना लोन काडल्या समज त्या लोन फारीक जायना त्या लोन वाडटा त्या प्रमाणे आमी मोरजेचे काय आहात ते थोड्यांनी जमनी मागीर विकतात तेतून म्हणून आतां म्हणटात की मोरजेचे लोक जमनी विकतात कित्याक विकतात तेतून गव्हर्मेंट लक्षच घालना बाबा थंय केल्या उपरांत ते कांयच जायना न्हू सारे आतां हे आतां लोकांनी शेत हे दिसता ह्या शेतात आतां सारे मारूंक जाय आतां हांव 3 कडेन गेलो म्हापसा गेलो पेडणे गेलो मांद्र्या गेलो मांद्र्या तर नाच म्हणटा त्याच्या उपरांत आमकां एक जितान एक पिशी दिल्ली त्या ती एक पिशी आमी पयलीं मारली आनी आतां हेका पळय हे सारे मेळना म्हणून हे आतां आमचे कमी जाले आनी हे सारे जर आसले ते मातशे वर्स जाले न्हू आतां सारे मारूंक मेळना त्या भशेन शेतां जावची ना न्हू आतां हेतून लुकसाण भरपाई सुद्दां गव्हर्मेंट आमकां दिना येतात पळयतात सर्वे करतात आनी मागीर काय ना म्हाका जाता 3 वर्सां जालीं येतात एग्रीकल्चर येतात पळयतात आनी फुडें काय ना आतां आमचे जर ते फाटीं आमी काम करताले ऑल इंडिया दिल्ली तितून आतां ते सगळे आमचे येयले ते सुद्दां पयशे आमचे मेळना गव्हर्मेंट येता एग्रीकल्चर येता पळयता पण भितर केन्नाच आमकां मेळना म्हाका आतां 3 वर्सां जालीं लुकसाण ही जाता पूण केन्नाच लोक गव्हर्मेंट आनी एग्रीकल्चर आमचे एकय जे आमकां पयशे मेळले उडास ना खंय पयशे हे गव्हर्मेंटाचे येतात पयशे पूण खंय वयतात एग्रीकल्चर ऑफिसर खातात काय ते गव्हर्मेंट खाता तर कांयच कळना न्हू तितून करून आमचे शेत आतां सारे घालतलो पयलीं आमी गुळी घालता मागीर युरिया मारता तर गुळी ही मारतलो म्हटल्यार आतां 2,500 रुपये पयलीं आमी 1,000-1,200 हाडूं ते 1,000-1,200 आमची शेतां बरी जाय आतां ही गुळी 2,500 हाडटलो शेतकरी कितें आनी खातलो कितें आनी मारतलो कितें उत्पन्न जातालें कितें तितून करून हेतून आतां हे सारे ना आतां एकच जीत आमदारान आमकां दिल्ली सारे ते हांवें मारले आतां परत खंय मेळना ते आतां शेत हे आतां हेच रावले न्हू आतां लुकसाण जालें तेतून लुकसाण भरपाई दितलो कोण तेतून आतां सारे तेंच्यांनी कशें तरी किसान कार्डाची आतां किसान कार्डाक तुमी केल्या सगळे केल्या तेतून सबसिडी फॅसिलिटी द्या तेतून एक गव्हर्मेंटान एक फॅसिलिटी करूंक आतां कृषी तरी कार्ड आहा तेका हे ॲप बीप सगळे बंद करा बाबा कृषी कार्ड टाकया खरेंच कृषी कार्ड आहा तेका एक शेतकरी आहा असो कळटा न्हू त्याच्यात ते ॲप बीप सगळे बंद करा आनी तेचेर तरी सारें दिया न्हू ते तरी करा न्हू कृषी कार्ड हे कितें केल्या ही फॅसिलिटी मेळना तेतून 2,500 एक 50% तुमी सबसिडी दितात जावं ते बाबा शेत करता जाल्यार तेका एक तरी शेतकऱ्यांक बेनिफीट मेळटा न्हू ते बेनिफिटाचेर शेतकऱ्यांक कृषी कार्डाचेर बेनिफीट कितेंच ना कसली आधाराक कृषी कार्ड केल्यात बाबा कृषी कार्डाचो हे कितें मिनींग कितें तेका बाबा एक फॅसिलिटी आतां महाराष्ट्रांत इतके लोनां पास करता जवळ जवळ लाखांनी आतां आमी एक शेतांत लोन काडलें जाल्यार ते परत आमकां भरचें पडटा हेतून लुकसाण भरपाई ते मेळना हेतून आतां महाराष्ट्रांत येदे व्हडले येदे लाखांनी कर्ज माफ करता आमच्या गोंयांत इतके शेतकरी आहात पण तेजे एक दीस केन्ना पेपर येना की बाबा तेणी लोन काडलें कर्ज शेत केलां ते केन्नाच येना हे कित्याक येना पण कितें तरी गव्हर्मेंटान गोवा गव्हर्मेंटान काय तरी हेचेर विचार करून हे शेतकरी बाबा खरंच करता जाल्यार कितें करता तेका जे करून सारे तरी किसान कार्डाचे 50% तरी करूंक जाय न्हू आतां ही ॲपाची जी कोणी ऑफिसरान जावं गव्हर्मेंटान ही ॲप काडल्या तेणी एक फाटी घेवन एक किसान कार्डाचेर तरी करून जावं एक फॅसिलिटी जाणट्यांक आसा सर तरी हे करूंक जाय आतां भुरगीं आतां फुडें शेती हे कमी करतले कित्याक भुरगे शेती आतां हे काय आनी हेच्या खातीर शापूच कमी करतले हेतून एक गव्हर्मेंटान लक्ष घालून सीएमान लक्ष घालून मोदीक हे करून कांयतरी गोंया गव्हर्मेंटान करूंक जाय हे आमदार येतात आमदारांनी कितें तरी लक्ष घालून करूंक जाय न्ही म्हाजें नांव शिवनाथ शेडगांवकर मोरजी मी एक बरो व्हडलो फार्मर आनी शेतकरी त्या शिवाय आपण ज्येष्ठ नागरिकचो अध्यक्ष आनी त्या खातीर आमचे ज्येष्ठ नागरीक हे जे आहात ते जास्तशे सगळे आतां जाणटे शेती आमी आतां हे शेत जवळ जवळ मी भुरगो आसा शाळेंत वता सर 8वी पर्यंत मी शेत हे सुरू केले ताका जुनाठो म्हणटात आनी जुनाठ्यात हे आमी लागीं घरांत एक आहा कायमचे आमी ह्याच शेतांत ह्या शेतांत आतां शेबय हे इतले वाडले पण आमचे मोरजेत एक सादारणसो एक गुदांव म्हणलं तोच ना पयलीं आसलो एक सोसायटीचो
तेन्ना तांकां परवडना आला तांकां एक भाड्या खातीर ते परवडना तेन्ना आमकां ही सोय बरी जाताली केन्ना गेले 5 किलो जाल्यार 5 किलो हाडप 10 किलो हाडप आनी कसलीच कटकट नासली ते व्याप बी तसलें कांयच नासलें त्या गुदांव आतां हे मोर्जे जाता इतके शेतकरी आमचे आहात आनी आमकां आतां जे जाणटे सगळे म्हाकाच जास्त सांगता ते अध्यक्ष मी ज्येश्ठ नागरिकाचो ते मातशें हेचेर कितें विचार कर आनी कितें तरी पेपरार दी टीव्हीर दी जावं सीएमाक सांग जावं मोदीक सांग अशें करतात म्हणल्यार तितूर करून आमी शेतकरी आतां हे कशें कितें करतले आतां हे शेत बघ हे शेत मातशें सारें आतां जाय आसलें आतां खंय वयतलो हांव सगळ्याक गेलो पेडण्याक गेलो थंय म्हणटाले हे ॲप म्हणून ते ॲप माझे म्हणल्यार ॲप ना तेच्या उपरांत मी 2दा रिक्षा घेवन गेलो जाल्यार ती रिक्षा परतली पण ॲप म्हणाले हाड ॲप म्हणाल्या म्हाजो हो मोबायल येदो आहा ह्या मोबायलाचेर कितें मी ताका दाखयलें हो म्हाजो मोबायल आमचे कडेन मोबायल घेवपाक शक्य जायना शेतकरी आमी शेतात काम करतलो काय हे असले मोबायल घेवन फिरतलो काय येदी व्हडली मोबायल घेवन आमकां शक्य जाय पूण ताका जाल्यार तेजे हेचेर म्हणून जायना म्हणलें हेचेर जायना जाल्यार आमी कितें करपाचें तुमी कितें तरी सोय करा न्हू आमी ती म्हणाली आमकां तेच लागता पण थोड्यांक खूब जाणांक शेतकऱ्यांक हेच जाता धाकटे मोबायल आसल्या प्रमाणे ताका कांयच करूंक मेळना त्या प्रमाणे आमी कितें करतले आतां आमी 2 वेळा रिक्षा आयली रिक्षाचें भाडें त्याला परता येयलो न्ही म्हणे म्हापशा गेलो हांव म्हापशाक तेच सांगलें न्ही म्हणे आतां माडांचें जर सारें हाडटलो जाल्यार तें ॲप आनी हें ते आमकां कितकें करूंक शकता तें सारें मेळना तेच्यान सरकारान आतां मोदी म्हणटा आत्मनिर्भर भारत तशेंच आमचो सीएम प्रमोद सावंत म्हणटा तोय आत्मनिर्भर भारत हे शेतकरी वतात थंय हांव एग्रीकल्चरात मिटिंगेक खूब गेलो काल रवींद्र भवनात सांखळी आसली सीएम उलयलो शेत करा हेत करा त्या प्रमाणे शेतात तेणी ते डिक्लेअर केले की मोदीचे 6,000 दितात ते जाणट्यांचे आमचे 6,000 सध्या बंद जाल्ले आहात आमी ते दिसता भर सभागृहात सांगले कशें बंद जाले ते म्हणल्यार हांव आमदारा कडेन गेलो एग्रीकल्चर ऑफिसराक ते म्हणटा आनी जावंक शकना पयलीं तुमी चालू कशें केल्यात त्या पेक्षा आतां ते इन्क्वायरी करून चालू करपाचें म्हजें नांव लक्ष्मीकांत अर्जुन शेणेवकर मी जो आसा तो शेतीचेर अवलंबून आसा डिपेंड फार्मींग हेचेरच आसा सर्वीस ना कांय ना आमच्या भुरग्यांक काय सर्वीस ना कांय ना आसा अजून ते सुद्दां तशेंच आसा खंय तरी प्रायवेटाक एक 10-12 हजार कोणा कडेन वयता बावडे आनी इतके शिकून एम.कॉम बी.कॉम बी.आर जावन सुद्दां तांकां सर्विशे ना सर्विशे करतलो दितलो जाल्यार तांकां 15 लाख कितें आमी दिवचे खंय तरी आमकां शेती भाजी विकून खंय तरी करचें पडटलें तर आतां सांगपाचो उद्देश म्हणजे असो एकच आसा की आज हे सरकार एक नकाले कायदे काडटात व्याप लायले आमकां असं जाल्लें आसा ह्या व्याप कित्याक म्हणून केलो आसा तर आज शेतकऱ्याक किंवा आतां ह्या टायमार ताका सारें खत जें आसा युरिया ते ताका खुबसो लागना आसा तो थोडा वचून हाडटा आनी तो मारतो सारता ते हाडून दवरना जास्त ते पिड्ड्यार येता तर ते जे हाडटलो जाल्यार वचून थंयसर तो म्हणटा की कितें तरी ॲप कर सॅप कर हो आमचो मोबायल वय ह्या मोबायल म्हाजे ह्या पळय म्हाका काय कळना सॅपय काय कळना ना कळ्ळें तुका तर म्हणटा अशें तो क्रूज आमदारान सुद्दां तेणी सांगलें हे ॲप कित्याक केल्यात काय म्हणून एग्रीकल्चर जे ऑफिसर आसा ते एसी रुमार वचून करून बसतात आनी व्हडले नाका ते गणना करतात त्यांच्यांनी पयलीं अशें शेतांक उतारपाचें आनी हे सांगपाचें मागीर याप आनी व्याप काय ते लोकांक कशें व्याप लागतात ते अशें हे व्याप बी हे आसा हे व्याप कित्याक हे लोकांक व्याप करून येता बशीन वचांक जाय बशीन पेडण्या वा मांद्रास वयतलो मांद्रा सारके बशीन आसता ते तेंच्या कडेन ते गोवा बागायत वता ते तर आज लोक काय करता की माझ्या सारक्या सुद्दां मनशान वता मी बाण्यासून एक घेवन येयलो कित्याक व्याप बी आमकां ते काय कळना व्याप त्या महाराष्ट्रा सरकाराक लागना आनी गोंयच्या सरकाराक हें लागता का अशें म्हाजें म्हणणें आसा तर आज तुमी आतां शेती करा कसल्याक शेती करतले आज वळवळान शेती करता आज शेती जी आसा ती डिपेंड फक्त आसा ती कोणाचेर आमच्या निसर्गाचेर आसा निसर्गान जर बरी कृपा केली जाल्यार आमकां खंय तरी मेळटलें नाल्यार काय मेळना असं आसा आज पावस ना म्हणटकच ते म्हाजे शेवात एक आसले हे आसा ताका लागून आपणाक बांद्या वचून घेवन येयला बरोबर आहा तेचें ताका येवपा जावपाक खर्च कितको आं हे ना हे असल्या सरकारान आजून तरी जावचे क्रुजान सुद्दां सांगले आमदार क्रूज आसा तेणी सुद्दां सांगले आसून तुमी हे केलें ना आसा आं आनी आज आमकां ते म्हाज्या शेतांत वयतलो मशीन जें आसा तें म्हाज्या शेतांत आज वचना बरोबर म्हाजे हाल आसा आमी काय करता आमी आमची फॅमिलीच मी म्हाजे भुरगे करून आमीच न्हुता ते आनी आमीच पांयांनी बी मळटा अशें तरेन हे आमचे आमी हाल काडटा
आनी सरकार सांगता हे आनी ते म्हणजे कितें तूं आमकां फुकट दिता तो व्हरान कितें ते खत व्हरान हे करून पितले बरें तेंचे गोडसां बिसां करून खातले काय म्हणटा कावळेचे बरें तापतले हे विकतले कितें आज समाजा अजीच्या सारके भेणे काय येते तेका एक पोती जाय नाका थोडे बरें तरी घेतले आपल्या पोतीन थोडे फार जाले थोडे तरी विकया म्हणून हे घेतले आसा तेका आतां एक 10 किलो मागीर फुडें 10 किलो जाय अशेच तरेन जाय पडटा आनी तेच जर तुमी सारे दिवपाक तयार ना न्ही जाल्यार आतां आमकां महाराष्ट्रासून हाडचें पडटा जाल्यार मागीर तुमचो फायदो का उपयोग आसा शेतकी करा कित्याक तुमी वल्गना मारता हां हे आमकां बरां दिल्या आमदारान हाडून लोकांक फुकट दिलां बरां फुकट दिलां तेणी तेकाय आप लागलो ना कित्याक आमदारा लागलो हेच वचो न्हू सगळ्या गोंयांतल्या आमदारांनी प्रत्येक शेटये जावं हे जावं ते सगळ्यांनी दिला न्ही गांवांतल्या हेका हे पुती तांकां कोणी दिली ते कोणी शेत आसा तेणी हेले ना तेणी व्हराक ना तेणी जास्ती हेले शेतकार जास्ती मेळा करना बाबड्या गर्दी घालता तो कोण येता आमच्या रोल कित्याक वयता ना आमच्या कश्टांतले आमकां कांयतले त्याच पयशे म्हणून आमी हाडटले आमच्या पोटार त्या शेताच्या पोटार येता आमी करतले हां तुमचो याप शाप जो आमचा लायता ते कितें मेन ते तुमी शेतकऱ्यांक हे अटी नियम कित्याक बाकीच्या हाका तुमकां अटी नियम लागना शेतकऱ्याच्याच हेका सगळा आतां नागर नियम आतां फाल्यां लुवपा हेका फाल्यां आतां तेका तुमचो ॲप खंयच आसतलो ते ॲप ना तुका ते ना अरे मी म्हणटा आतां कोणाक आनी एक बरें उमेद आसा आयचो आमच्या गोंयाचो शेतकरी किंवा आमच्या पेडणे तालुक्याचो शेतकरी आसा तो मार्जिनल फार्मर आसा धाराचे शेतकरी आसा अशे व्हडले शेतकरी ना आसत ते आज व्हडले शेतकरी आसा कोण शेतीच करूंक बघना आनी धारादार सुद्दां शेतकरी आसा मार्जिनल फार्मर ते सुद्दां आज कोण करना ना आसत आनी अशे तरेन आज तुमी सरकार नाका ते तांकां सांगता ते कित्याक लागा काय ते एग्रीकल्चर सांगता रुजांक ना परत मारला परत हे केला 4 दीस मी एक सारका त्या पंप लावन तो शिपला आनी तो आतां वयर चला भायर तेका परत आतां नंडी घे म्हणून इल्ली आसा ते नडटलो जाल्यार कामेर सुद्दां कोण मेळना तेंचो दर आसा 600 रुपये 600 रुपये जर 4 कामेर आमी दिसाक घातले 6 चौका 24 2,500 दिसाक जाले अशें जर 4 गेले 4 अर्जे 10 कितें जाल्यार जवळ 10-12 हजार गेले आनी भात जाताले म्हाका घेतल्या 4 ते 5 खाणी भात जाता त्या हेका मागीर पयशे थंयच गेले परत मळणी आसा आमकां परत आमकां थंय वयतलो मशीन वचना हे शेती आसा ती अशी गेली तरी सुद्दां तेमी मी सरकाराक सांगना आसा गेल्या वर्सा मागीर जवळ जवळ 8 क्विंटलां म्हाका लॉस केल्ली तरी मी सुद्दां सरकारान सांगलेलें की आसा जेणे कितें गेल्या तेंचे हे करचे तांणी कितें म्हटलें सरकार म्हटलेलें की एग्रीकल्चराचे ते मनीस आसा ते तुमचे शेतां पळयतले कोणाचें शेत गेलें खरें कांय आसा ते पळयता म्हटलें ते खंय येयल्या पळोवंक येवंक ना कोणाचे फोटो मारून झाडले आनी तेंचे कोण घेतले पण जो खरो शेतकरी आसा म्हाज्या कोण शेतकरी आसा तेणी करूंक कितें दाखय म्हाका कोणी ताणें सांगचे आनी म्हाजे खेतर काट म्हाज्या सारक्याचे मी सांगते सारके ठोकपणी शेतकऱ्याचे कसली येवजणी घेतले ते एक घेना तेजी येवजण मी ज्येश्ठ नागरीक घेयना आर्ट्स एंड कल्चरची घेयना कसली हांवें सुद्दां घेयना आमी आसा मी म्हाज्या शेतीचेर अवलंबून आसा म्हाका ते नाका आसा हे सुद्दां आज ह्या शेतकऱ्याक सांगता माझ्या बापूचा एक स्वातंत्र्य सैनिक असलो त्याचे सुद्धा आम्ही काय घेऊन सुद्धा ना आम्ही आजपर्यंत नका कित्याक त्यांनी कार्य केलेलं बरे समाजासाठी केले आपल्या देशासाठी आपल्या राज्यासाठी केले मार खाल्लो त्यांनी काय रे तर आता हे अशें आसा की आता काय ते पावसा अजून काय पावसय बरो ना आसा हेणी आता फाल्यां कृपा जर केली आणि बरेचसे शेत जाले देवाच्या कृपेन निसर्गाच्या कृपेन आमच्या मेघराजाच्या कृपेन जर जाली त्याची कृपा बरें ते जावपाक तेव्हाच जातले आनी ते जर जाले जाल्यार त्या वेळार तुमी ताका भात कापपा खातीर मशीन येता ताका फाल्यां ॲप लायताले ना म्हणटा हो प्रश्न म्हाजो आसा ना म्हणटा जाल्यार तुमी काय हेचें आमकां सांगा कळया पयलीं कित्याचें आनी हे काय ना आसा सगळ्यांक आसा ते खत बी आसा ते सारकें वेवस्थीत जाय मेळटना तेंचे मिरसांग विलाचे ते आसा तांकां 1 किलो जावं 2 किलो जावं 5 किलो 10 किलो सारां आतां तांकां मेळटना कोणी बरें सगळे जमीनकार आसा अशें ना आतां हे करता हे नाका हे करता आसा कितें हे ॲप शॉप काय ते लायता आतां 1.5 म्हयनो शेताक इतल्यान ताका सारो मारपाक मेळांक जाय आसना ते सारा मेळना जितक्या नडला तितक्यात लोक वाडून आतां खंय त्या बांदण्या वचून बी हाडटात कोण आतां कोल्हापुरा गेले तिसरे कोणी तरी येताना हाडलेलो आसा आनी अशें करून ते मारतात आनी फाल्यां जर तुमी सगळ्या पावटी अशें हिव्या फॅप जर लावंक गेल्यार त्या शेतकऱ्यांनी काय करता शेतकऱ्यांक एक तर
गळफास लावपाची आनी मारपाची कित्याक आज त्याचा रीण आयला आसा बँकां शेतकऱ्याक कर्ज दिवपाक कोण खिची बँक बाबा घेवन रावता एकय गावना कित्याक माझं नाव आपास शेटगांवकर मी मोरजेसून शेतकरी बोलता आमकां मोरजे इथे सारा ना आमी पेडण्याक गेलो जाल्यार आमकां हांगा ते ॲप करा म्हणून आमी खिचे ॲप करपाचे शेताचे ॲप आहात तितकेच पुरो नडणी जी येवन येयल्या ती खिच्याच वर्सां येवंक ना आमी खिचे आणखी ॲप करपाचे म्हाका 60 वर्सां जाल्ली आहात मी असो साऱ्याक केव्हाच तळमावंक ना कोणच शेतकरी असो साऱ्याक तळमावंक ना ते आमचेर कृशी कार्ड आहा आमकां सारा दिवपाचा कृशी कार्ड आहा न्हू ताका सारा दिवपाचा आनी ॲप बीन कांय मागपाचा न्हू तुमचे काय ॲप आहात ते तुमी फीट करपाचे आमकां गरिबा खातीर कित्याक गरिबांक हें करतात तुमी मी तेस्ता बाळू मामाक गेल्ले थंयसून सारा हाडला तशें तांकां ॲप बीन कांयच लागूंक ना एकाच ॲप कितें हे सोसायटीक पेडण्याचे सोसायटीक ॲप कितें शेटगांवकर आमी शेतकार कृषी कार्ड आमचे आसा म्हटल्यार आमकां आतां सारें आमकां बिलकूल ना शेताक आमच्या आनी ह्या एफाक लागून आमचो धाकटो मोबायल आहा म्हटल्यार आमकां ते मोबायलाचेर कळना आनी आमी आतां हे फुडें कितें करपाचें शेताचेर ते पडलें आमकां आतां सारें ना आमकां आतां तर आमी आतां गेले जाल्यार ते आमकां एफा शिवाय दितात सारें आमकां जाल्यार हे आमकां कित्याक दिनात म्हणजे आमकां ते कळना एफ म्हणजे आमकां काय कळना न्हू ते आमी शेतकार ते शिकांक ना तितके आनी आमच्या कडेन मोबायल ना ते ल्हान मोबायलाचेर आमकां सारें कशें एफ काडून आमकां तुमी सारें दिवपाचें देशात हे काय करून फायदो आमकां ना कृषी कार्डाचे आमी शेतकार पयलीं वचूं तुम्ही पळयतात GNH। माजी, आपको ना सरप्राइज देना था। इन्होंने अपना ट्रांसफर यहाँ करवा दिया है। हाँ माँ। और अब जाके मुझे भी एहसास हुआ कि जिंदगी की खुशी अपने घर में है। और माँ जी, जिस किचन में पंचामृता हो उस घर में खुशियों के अमृत की बारिश तो हमेशा होती रहती है। दादी, आज मैंने सुबह गार्डन का सारा काम पूरा कर दिया। मेरा बेटा। पंचामृता, भारत की पहचान, घर घर में पंचामृता।